म्हणल्यार कितें नाव आमी एक्चुअली आमची चिकना शॉप आहाय ते सगळे आमचे चिकना कटर आसताय ते कटरा कडेन ऑलरेडी हेल्थ कार्ड आसना सो आमी कितें केलां आतां एक आमचो एक इनिशिएटीव घेयला सगळ्यांक हांकां हेल्थ कार्ड थ्रू द PHCs और साऊथ गोवा हे आमची हॉस्पिटल्स आहाय गव्हर्मेंट डायरेक्टरेट ऑफ एनिमल हेजे हेल्थाची तेंची आमी हेल्प घेवन ही हांकां कार्ड दिवपाक आमी ट्राय करताय सो तो कार्ड दिवपाक पर्पज कितें सी सपोज एक चिकन कोण कट करता तो कट करता तेका आपणाक कितें आहा तें लागना आमकां मेन इज द कस्टमर जो चिकन खाता तेका एक हायजीन चिकन मेळची म्हणून आमी हो आमगेलो एक मोटीव हें केला सो हेजेर आमकां दोनूय काम जाताय आमगेलो चिकन कट करता तोय बी हेल्दी आहा जाल्यार आमकां पडटा आनी ना जाल्यार आमकां जो कोण कट करता तो लोकांक सर्वीस दिता ती बी हेल्दी सर्वीस दिता तेका लागून हे दोनूय हेजेर आमी आमगेलो तो हेल्थ कॅम्प आमी दवरला आमी ती आतां ऑल गोवा सगळ्यांक कॅम्प करताय इन ऑल तालुकाज ऑफ गोवा आमची फर्स्ट आमी साऊथ गोवा आमची सालसेटा भितर 2 कॅम्प केली एक BPSा केलो आनी एक नावेली केलो नॉर्थ ऑफ सालसेट एंड साऊथ ऑफ सालसेट बिकॉज द सालसेट एरिया इज ह्यूज तेका लागून आमी 2 केले आतां हो आमचो 3rd कॅम्प इन वास्को हेज नंतर आमगे फोंडा आहा कालांगूट आहा म्हापसा आहा केपें आहा अशें करून सगळे फॉलोअप काणकोण पेडणे बिचोले सगळे तालुका वायज आमी हो कॅम्प घडोवन हाडटाय आमी बी आतां हेजो आमचो हो आतां कॅम्प केला तो आमचो 2nd इनिशिएटीव फर्स्ट इनिशिएटीव आमचो ऑल गोवा आमी सगळ्याक कचरो पिकअप करताय डोर टू डोर वचून जो चिकन स्लॉटर वेस्ट आहा तो आमी कलेक्ट करताय डोर टू डोर ऑफ द शॉपकीपर्स सो तेश कोन्न आमी हिंगा वास्कोची बी काडटाय सो आमकां जाय जावन हिंगा आमचे हे वास्को ट्रेडरांनी तेमी आमकां इतलो सपोर्ट दिला की आमकां हो वेस्टूय बी काडपाक हिंगा शॉप रजिस्ट्रेशन करपाक आनी किंवा हो कॅम्प घडोवन हाडपाक वय तेंच मोठ जाता आनी आय एम व्हेरी थँकफूल फॉर देम आनी तशें हांव आमचे डायरेक्टर ऑफ एनिमल हेका आमचे हेल्थ सर्विसीस आनी इंडियन मेडिकल होमिओपॅथीक तेंकां आनी थायरोकरा हांकां सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक आमकां हेमी क्लब अप करून हो कॅम्प आमकां घडोवन हाडपाक बरो एसिस्ट केला. Whenever there is a health camp, we get a chance to check the patients. Patients come, we examine them, we find they have any problems. We can direct them to the referral hospital and they can take treatment. So if there is no camp, many times they don't even know that they have a problem, they have a medical condition and that remains undiagnosed, untreated also. So we can do the diagnosis and then they can follow up and get the treatment done at the referral hospitals. So that's why these camps are important. Any camps, please attend them so they can be, any medical problems can be diagnosed and try and take care of your health as far as possible because prevention is always better than cure. ऑल गोवा पोल्ट्री शॉपकीपर्स असोसिएशन हांणी ऑर्गनायज केल्ल्या मेडिकल कॅम्पाक आमी हांगा सगळे आसा म्हणजे प्रेसिडेंट प्रिस्को बाब मॅक्रॉय मागीर समीर वासीम हे सगळे हांगा आसा म्हाका दिसता मेडिकल कॅम्प्स सगळ्या कडेन चालू आसता आनी ताजो खूब बरो इफेक्ट सगळ्या कडेन मेळटा पूण हो जो हांणी ऑर्गनायज केल्लो कॅम्प आसा हांकां हांव खरीच तोखणाय कित्याक करता म्हणजे एक वेगळो कॅम्प म्हणजे आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ईट रायट इंडिया जो मुवमेंट स्टार्ट केला म्हणजे लोकांनी बरे वेवस्थीत खावचें जो हातूंत मुवमेंट आसा ताका ताणें आदारीत धरून म्हणजे म्हाका दिसता फर्स्ट टायम म्हाका दिसता गोंया भितर कोणें तरी लोकांचेंय चिंतलां आनी लोकां बरोबर जे काम करपी आसता चिकन शॉपार नाजाल्यार तांचेय चिंतून हो एक बरो कॅम्प तांणी ऑर्गनायज केला म्हाका दिसता हाजे पयलीं गोंया भितर असो कॅम्प खंयच जावं नाशिल्लो आनी म्हाका दिसता हो तांचो 3रो कॅम्प तांणी ऑर्गनायज केला आमी खंयच्याय जेन्ना मटन नाल्यार खंयच्याय चिकन शॉपार वता तेन्ना आमी तो दिता ताजे भावार्थान आमी तो घेतात आनी आमी वतात पूण तांकां अशें चिंतून आयलें की जे काम करपी आसता जे चिकन कट करता नाजाल्यार बाकीच्यो गोश्टी थंय करता तांकांय बी हेल्दी उरपाक जाय तांकांय कसले दुयेंस नासतना तांणी थंय शॉपार काम करपाक जाय ही संकल्पना तांची मेन आशिल्ली जाल्यार आमकां एकदां गिरायकाक खबर नासता की त्या फुडल्या मनशाक कितें जालां तो बाबा एकदां तोंडांतल्यान नुतयेनसून खंयच्यानूय कितेंय जावंक शकता सो फर्स्ट टायम म्हाका दिसता हो बरो विचार करून म्हाका दिसता ह्या ऑल गोवा पोल्ट्री शॉपकीपर्स असोसिएशनान हो एक कॅम्प दवरलो आनी खरेंच तोखणाय करपाची तांची की सगळ्या कडेन म्हणजे सगळ्यो फॅसिलिटीज आज हांगा सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा आमचे चिकालीम हॉस्पिटल आसा ऑल इंडिया म्हणजे मेडिकल होमिओपॅथीक असोसिएशन आसा थायरोकेअर आसा थायरोकेअरान तांच्यो बऱ्यो ज्यो म्हणजे आमकां कार्डियक एकदां सर्विसीस आसता त्यो 3,500-4,000 रुपयाच्यो सर्विसीस ते आज 1,200 रुपयान करता तो सगळो कॉस्ट हे ऑल गोवा पोल्ट्री शॉपकीपर्स असोसिएशन बेर करता सो म्हाका दिसता इन ऑल म्हाका दिसता लोकांचे चिंतून
आनी लोकांचे बरे चिंतून हो तांणी कॅम्प केल्लो आसा आनी त्या खातीर हांव तांची तोखणाय करता. हाजे फुडें म्हाका दिसता हांव लोकां कडेन अपील करता, जेन्ना आमी खंय कितें सामान घेवपा वता चिकन घेवपा वता तेन्ना तुमकां दुबाव दिसता जाल्यार तुमी तांचे सॅनिटरी कार्ड नाजाल्यार हेल्थ कार्ड तुमी मागूंक शकतात. म्हणजे इतलो सुंदर उपक्रम म्हाका दिसता पुराय देशान हांव खंय जाल्यार नको पूण गोंयांत तरी ताणें फर्स्ट टायम हाडलो. आनी होच न्ही जाल्यार ही जी कमिटी आसा आनी आमचें जें चिकन वेस्ट आसता खूब कडेन आमी चिकन म्हणजे आमचे म्युन्सिपालिटी पयलीं कलेक्ट करताली पूण तांचें कितें प्रोसेसींग जायनाशिल्लें आनी ते थंय मागीर कुसतालें मागीर डिकम्पोज जाताले खुबश्यो गोश्टी जाताल्यो. ते वेस्ट म्हाका दिसता तेय बी ते सगळे वेस्ट कलेक्ट करता पिसुल्ल्या जी तांची फॅसिलिटी आसा थंय व्हरून ते प्रोसेस करता आनी वेवस्थीत ताजी विल्हेवाट म्हणटा तशी डिस्पोजींग पॅटर्न इज व्हेरी सायंटिफीक आनी म्हणजे कोणाकूच त्रास जायनासतना घाण जायनासतना दुयेंस जायनासतना ते प्रोसेस करता. सो त्या खातीर म्हाका दिसता हांचे ऑल गोवा पोल्ट्री असोसिएशनाचे शॉपकिपर्स असोसिएशन तांचे हांव सगळ्यांच्या वतीन मोरगांवच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव देव बरें करूं म्हणटा की तुमी आमच्या लोकांचेंय चिंतलें आनी जे काम करपी आसा तांचेंय चिंतलें आनी हे सगळें करता आसतना तुमी हे सगळी फॅसिलिटी फ्री ऑफ कॉस्ट तुमी आपल्याचेर बेर करून दिली त्या खातीर तांचेय देव बरें करूं. हांव ऑनरेबल CMI कडेन तांचे खातीर उलोवपी आसा आनी कितें आमचे कडल्यान सरकारा कडल्यान तांकां हाचे बेनिफीट मेळूंक शकता नाजाल्यार कितें फायनान्शियल एड मेळूंक शकता कित्याक सगळेच कॉस्ट ते बेर करता आनी हो कॅम्प ऑर्गनायज करप पसून इतलो सवाय पसून न्ही तांकांय कितें कॉस्ट आसता. सो डेफिनेटली असले लोक फुडें आयले जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या देशा भितर जे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराचें विजन आसा ईट रायट इंडिया ते म्हाका दिसता सगळ्यांनी अशें केलें जाल्यार म्हाका दिसता आमचे जनता पसून हेल्दी खातली आनी हेल्दी रावतली. देव बरें करूं.